कला अकादमीच्या अध्यक्षपदाचो चार्ज घेतल्या उपरांत बारीकशी पळोवणी केली। हाच्या आदी फकत मिडियांतल्यान अकादमी विशीं आयकल्लें, देखून टास्क फोर्स थिएटर तज्ञ आनी कलाकारां बरोबर चर्चा करून समस्या जाणून घेतलो आनी जे पॉसिबल आसा ते करतलो, बाबू कवळेकरान सांगलें। कला अकादमीची पूर्ण इमारत आता शापीत जावन रावल्या। ओपन एअर कोसळ्ळे उपरांत आणि म्युझिक रूमापासून ते डीएमके थिएटरात गळती सुरू झाले उपरांत थिएटराचे रिनोव्हेशन केले। ते उपरांत आदले थिएटराची रयाज गेली। पब्लिक एड्रेस सिस्टम, लाईट इक्विपमेंटाचे 10 बिरेस्तार 13 शुक्रार झाले। आडवे पडलेले ओपन एअर अजून आसा तशेंच आसा। तशेच अवस्थेत अकादमी कार्यावळी खातीर वापरपाकय लागल्यात। वादाचे फाटभुंयेर बाबू कवळेकाराचेर अकादमीच्या अध्यक्षपदाचो ताबो दिला। आता बाबू कितें करता तें पळोवपाचें। सध्या तरी आयकात त्याचें आश्वासन। ते जावं कितें आता फक्त त्या दीस फक्त चार्ज घेतले उपरांत एक ल्हानची पाणी केलं। ते उपरांत सगळे जो पर्यंत सविस्तर बसना किंवा जे आमचे बाकीचे आर्टिस्ट आसतले किंवा आनी कोण जे जाणकार आसतले तांकां जो पर्यंत घेवन बसप जायना किंवा टास्क फोर्साचे जे लोक आसात तांकां सगळ्यांक जो पर्यंत घेवन बसना तो पर्यंत कांय हे वचचें ना न्हू। पूण बाबू आर्टिस्टांक लास्टाक आर्टिस्टांक प्रॉब्लम जाता कारण तांचे आउटडोर ऑडिटोरियम ना किंवा हे आसा, सो कितें तरी एक प्रायोरिटी बेसिसाचेर आसतलें कितें कामां लागून ऑफकोर्स आसतलें। ताकाच लागून हांव तांकां घेवन तांचे तोंडांतलें आयकतालो। पयलीं हाजे पयलीं हांव बेश्टे अशें सोशल मिडियाचेर अशें आमी आयकल्लें न्ही। पयलीं चार्ज घेतले उपरांत हांवें पयलीं तें थरयलां, एमएस सांगलां की म्हाका म्हळ्यार ते हांकां मेळपा जाय, जे आमचे आर्टिस्ट मेन सगळे ते मागीर नाटककार आसतले, तियात्री आसतले किंवा आनी कसले बाकी सगळे आसतले, तांकां घेवन पयलीं बसतलो हांव, पयलीं जाणून घेतलो। जाणून घेवन मागीर जें कितें पॉसिबल जर आसा जाल्यार केन्ना पर्यंत चिंतता तुमी हें सगळें करपाक? ताबडतोब आता तें कांय ना। काल परत चार्ज घेतलो, आज गेला आपयला तशें कोणाक आर्टिस्टांक आपयल्या तुमी? ना, कालच सांगलां म्हणजे त्यांचो टायम घेवन तसो ह्या विका किंवा फुडल्या विका आपयतलो पळयतलो। पूण तुमी आतां म्हळें की आख्खे पळयल्ले आख्खी कला अकादमी, कितें तुमकां त्रुटी दिसल्यो तातूंत? नाही पयलें म्हळ्यार आमी सगळ्यांक म्हणजे जे पयलीं हे घेवन चार्ज घेतले उपरांत हांवें जाणून घेवपाचो प्रयत्न केलो। आयज कला अकादमी भायर सावन पळोवपाक मनशाक कितें दिसता, खाली फक्त एक कला अकादमी जसं रवींद्र भवन आहा त्या टायप कला अकादमी तशेंच ना। कला अकादमी न्ही, खूब कितें आसता, खूब कितें चलता। बरोबर हांगा आमचे राजीव कला मंदिरा भितर सुद्दां थंय हांगा कॉलेज चालू आसा, सो खूब कितें आसा। म्हणटकीर सगळ्या ऑफिसरांचे प्रत्येक जो डिविजनाचो हेड आसा तांकां एमएस धरून ते बाकी सगळ्यांक घेवन बसलो हांव। तेंचे थोडेशें काही जाणून घेतले सगळे आनी ताका लागून काही गजाली